तुजेर पातयेवन रावतल्यांक समाधान कोर सर्वेस्परा आनी तुज्या प्रवाद्यांक विस्वाशी म्हूण खात्री मेळूंक तुज्या चाकरांची आनी इस्रायल तुजे पोरजेची मागणी आयकून घे. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचो विशय मोग आनी कुशालकाय वांटूंक जेजूची गोवाय जावया. पेटलोली पोंती काळोख नपयत करूंक कुशालकाय हाडटा. तसोच मोग वायटाचेर जैत व्हरून भोलेपणाचो उजवाड सगल्यांचेर फांकयता. देव म्हणल्यार मोग. आपूण मोगाल तसोच आमी मोगाल जावंक तो आमकां आपयता. दुसऱ्या कुशालकाय वांगतलो जाल्यार आपणाकूच कुशाल आसूंक चड गरजेचें. हेंच करूंक वावरून मिसाच्या बलिदानान देवाची कृपा मागुया. आनी आतां देवाची तुस्त करूंक आमी स्तोत्र गितांतल्यान ही तुस्त गायतल्यो. गीतम घेऊया A8 पेज नंबर 4 A8. Usha
आमी घेवया 828 पेज नंबर 14 828. प्रार्थूया. देवा सर्व वस्तूच्या रचणारा आनी सांबाळणारा, आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसुणें जोडूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता राजवट चलयता सासनाच्या सासना. बागेऊन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. बा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिल्लो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगलेपण, संकोश्ट, दुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगल्या ह्या वस्तूंनी आमी बारीं जोयतीवंत. मरण जावं जिवीत जावं, आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, शक्ती जावं उंचाय वो खोलाय, वो दुसरी कसली रचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या उदेशी आमकां मेळ्ळ्या त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. आनी एकदां म्हणुया. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पर कितलो कोनवालो आनी माये मोगाचो, ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगल्या आमकां रोचनांक कितलो माये मोगाचो. आमचो जबाब. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो ते वेळार पोसोन दिताय. तुजो सोदोल हात उगडून वांटाय आनी सगल्या रोचनांक दादोशी करताय. आमचो जबाब. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. आमचो जबाब. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. उद्गार. वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता.
परमेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. हें आयकना फुडें जेजू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकसुरे सुवातेर एकलो रावचे खातीर कोडसरून गेलो. पूण हें लोकांक कळटूच नगरांत तावन तीं ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेलीं. होड्या वेलो देवून ताणें पुष्कळ लोकांक देखलो आनी ताचे चुचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बरी केलीं. 3 सानार तांच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही सुवात एकसुरीक आनी सांज जाली, म्हणटूच लोकांक धाडून दी. तांकां आपणाक जेवण खाण विकतें घेवूं दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी खंयसरूच वेची गरज ना, तांकां खावूंक जेवूंक तुमीच दियात. पूण तांणी परतीपावल केलो, 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. तेन्ना ताणें म्हणलें, तीं हांगा म्हजेशी हाडात. लोकांक ताणें तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायलीं. 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो हातान घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासलो. मागीर उंड्याचे कुडके केले आनी शिसां लागीं दिले आनी शिसांनी ते लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलेले कुडके तुकडे तांणी एकठांय केले. 12 उपोट भरलेल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांकी धरिनासतना जेवलेले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणींनो, हेरोदीन जेवण केलें आनी हेरोदियेसाची धूव नाचली आनी जुवांवाचें शीस कापलें. जेजून जेवण दिलें आनी 5,000 लोकांनी आपले जीव वाटायले. हेरोदाचें जेवण मेळ्ळें वातावरण, दुसऱ्यांचें मरण. जेजूचें जेवण दुसऱ्यांचें बरेंपण, आमकां पुनर्जिवनपण. हेरोदाचें रायपण दुसऱ्यांचो जीव काडून आपूण राजा जावप. जेजूचें रायपण आपलो जीव दिवन आमचें जेवण जालो. मोग आनी खुशालकाय वांटून जेजूचें गोवाय जावया. होच विशय आयज आमी घेतलेलो आसा आनी हो विशय घेतलेलो आसतना आयज आमी शुभ वर्तमानान पळयता ती जावन आसा एक व्हडली मिलाग्र जी जेजू आयज कोत्ता. 2 मासळ्यो आनी 5 उंडे हे घेवन 5,000 लोकांची तो बूक आयज मात्ता. तर पोन्न्या कोरारान आमी जरी तर पळयत जाल्यार मोजेसाक देवान एक पावटी सांगलें 86,000 लोकांक जेवण दिवंक आनी मोजेसान म्हणलें ह्या 86,000 लोकांक हांव खंयचें जेवण हाडूं. आनी तेन्ना देवान स्वर्गार तावन मान्ना जमनीचेर ओतोसो केलो. तेच परी क्वेल्स म्हणटात ती सुकणीं, ही सुकणीं धाडून ताणें तांकां मांस दिलें. आनी हे भशेन देवान व्हडली मिलाग्र केली. तांचे मदें
86,000 लोकांक जेवण देवान दिलें. तेच परी आमी जोरी तर दुसऱ्या राजांचें पुस्तक 4 अवेसवर 40:2 आनी 40:4 वळ पळयली जाल्यार थंयसर आमी पळयता एलिशाक देवान सांगलें 20 उंडे घेवन 100 प्रवाद्यांक जेवण दिवपाक आनी एलिशाक 20 उंडे घेवन 100 प्रवाद्यांक जेवण दिलें अशें पोन्न्या कोरारान आमकां दिसता. तर आयज हें 5,000 लोकांक जेवण केलां तें कितें? हें 5,000 लोकांक आयज जेवण केलां तें मिसाचें बलिदान. हेंच तें मिसाचें बलिदान आनी मिसाच्या बलिदानान खेरीतपणी 4 वस्तू आसतात. पयली वस्त म्हणल्यार याज्ञीक दानां घेता. आज तेच भशेन हो ल्हान भुरगो आपलीं दानां देवाक दिता. तर आयज तेच भशेन मिसाच्या बलिदानान भेटवणेच्या वेळार आमी पळयता की दानां आमी आल्ताराचेर हाडटा. तर हीं दानां आल्ताराचेर हाडटात तें इट इज गिवींग आवर गिफ्ट्स टू गॉड एंड द प्रिस्ट टेक्स दोज गिफ्ट. सो द फर्स्ट थिंग इज टेकिंग द गिफ्ट. तर हें पयलें जेजून घेतलें आपल्या लागीं. दुसरी वस्त ताचेर देवान बेसांव घातलें. मागीर याज्ञीक दानाचेर आशिर्वाद घालता आनी आशिर्वाद घालतोच बेश्टो उंडो आनी बेश्टो वायन जेजूचे कुडींत आनी रोगतान बदलता. ही जावन आसा दुसरी वस्त. तिसरी वस्त याज्ञीक तो उंडो मोडटा. आयज जेजू कितें कोत्ता? आयज जेजू तेच भशेन ते उंडे ताणें मोडले आनी ते वांटले आनी ते 5,000 लोकांक पावले. द थर्ड थिंग इज ब्रेकिंग. आयज आमी कितें करपाक जाय? आयज आमी आमचें आपलेंपण, आपल्या वाद्याची, आमचें पातक, आमचें वायट जिवीत मोडूंक. हें मिसाचें बलिदान की आमी मिसाच्या बलिदानान येता आसतना आमी आमच्यो वायट संवयो, आमचें वायट जिवीत मोडूंक. आनी हें ब्रेकिंग इज अ सिंबल ऑफ ब्रेकिंग फ्रॉम आवर सिनफुलनस, ब्रेकिंग फ्रॉम आवर विकनसीस. आनी चवथें जेवण शेवप, इटींग. तर पयलें टेकींग, देन ब्लेसींग, ब्रेकींग एंड इटींग. तर ह्यो जावन आसा 4 वस्तू ज्यो जेजू आज कोत्ता आनी तेंच तें मिसाचें बलिदान. आनी हें आमकां एक खेरीतपणी स्वर्गीचें बलिदान. स्वर्गी राज्यान हेच भशेन जेजू आमकां सांगता की जेवण आसा आनी तें जेवण आयज जेजू आमकां दिता आनी तें जावन आसा जेजूची कूड. सो इट इज कॉल्ड मेसियानीक बँक्वेट. आनी हें जावन आसा सॅक्रिफिशियल एंड एस्केटॉलॉजिकल एसोसिएशन. सॅक्रिफिशियल म्हळ्यार हितून सॅक्रिफीस आसता. कोणें तरी कितें तरी देवाक दिवचें पडलें. जोरी तर तो भुरगो आपल्या लागीं 2 मासळ्यो आनी 5 उंडे हात ते जेजूक दी नासलो जाल्यार ही मिलाग जावची नासली. तर आमी जेजू बोगलेक येता आसतना आमचें वायट जिवीत, आमचीं पातकां देवाक दिवपाक जाय. एंड इफ यू डोंट गिव देन युअर लायफ वील नॉट चेंज. ती मिलाग्र आमच्या जिवितांत घडोना, पेकोवणी आमकां मेळना. कित्याक जायते पावटी आमी मिसाच्या बलिदानान वांटो घेतला बट वी फेल्ड टू गिव आवर सेल्फ टू गॉड. आमी आमकांच देवाक दिवंक ना आनी आमी आमकांच देवाक दिवंक ना देखून आमच्या जिवितांत मिलाग्र घडोवंक ना. आमी सरेंडर करपाक जाय, आमचें समर्पण जेजूच्या हातांत करपाक जाय. देन ओन्ली गॉड वील ब्लेस यू. देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. आयज शिसांनी म्हणलें आमचे लागीं कांय ना, लोकांक धाड. देवान म्हणलें ना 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 ना, तुमचे लागीं आसा, तुमीच तांकां कितें दियात. तेणी म्हणलें आमचे लागीं कांयच ना. मागीर देवान म्हणलें तुमचे लागीं कितें आसा तें दियात. वॉट लिटल यू हॅव गिव टू मी. सो तेणी आपल्या लागीं कितें इल्लें आसलेलें तें देवाच्या हातांत घातल्यार तें जायत्या लोकांक पावता. तर आयज आमी म्हणटल्यात म्हजे लागीं तितले पयशे नात, म्हजे लागीं टॅलंट ना, म्हजे लागीं तसलीं दाणां नात, हांव तें कोच्चो ना, हें कोच्चो ना. आनी हेकाच लागून आमी जायते पावटी देवाचो वावर करपाक, इगोजेन वावर करपाक फाटीं रावता. आमी म्हणटात आय कॅनॉट डू.
पूण जेजू आज कितें म्हणटा, तुजे लागीं कितें जाता तितलेंच कोर. लिटल वॉट लिटल यू कॅन डू दॅट अँड गॉड वील ब्लेस यू. देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. तर आयज जेजून तांकां सांगलें, कितें आसा तितलें दियात, चड हांव मागोना, तुमचे लागीं आसा तितलेंच म्हाका दियात. तर हें कितें दाखयता की देव आमचो मोग कोत्ता. गॉड लव्स अस. देव आमचो चड मोग कोत्ता. देखून देवाक आमची काकळूत दिसली. जेजूक जेन्ना ती उपाशी आसलेली तेन्ना जेजूक काकळूत दिसली आनी जेजून तांकां म्हळें, तांकां धाडी नाकात, तांकां तोंडाचेर बसयात. आनी हो आयज जेजूचो मोग आमच्या दोळ्या मुखार प्रितीच्या भाव भयणीचो उक्तो जाता. आयज आमचो देव हे भशेन मोग कोत्ता. आयज आमचे लागीं जायतें आसा पूण आमी देवाक दिवपाक भियेता. आज भियेनाकात. कितें आसा तें देवाक दियात. आयज जायते फावटी आस संवसारांत भितर चल्ल्याक आनी आशेक लागून जायते फावटी लोकांक कितलेंय आसल्यार आमचे लागीं कांयच ना अशें दिसता. जायते फावटी आमचे लागीं आसा पूण म्हजी आस ही काबार जायना. म्हणटात भुकेक जेवण आहा पूण आशेक जेवण ना. तर आयज हे आशेक लागून जायते फावटी लोक म्हणटा म्हजे लागीं कांय ना. पूण आयज हें देवा लागीं देणें माग. ही तुजी आस तुजे लागीं तर आसा जाल्यार ती पयस कोर म्हूण देवा लागीं माग. टुडे द इकॉनॉमीक सिस्टम इज बायस. आयज आमची इकॉनॉमीक सिस्टम सगळी भ्रश्टाचार दिश्टी पडटा. देखून आयज जायते देवान बेसांव दिलाक, जायते टॅक्नॉलॉजी भितर चल्ल्याक आनी हाका लागून कितलें उत्पन्न जाता पूण तरीकूय गरीब तो गरीबूच उरता. कित्याक? दीस इज कॉल्ड इकॉनॉमिकली दे आर बायस. हे आयज ग्रेस्त आसात ते सगळो कंट्रोल आपल्या हातान दवरून आहात आनी ते कोणाक कांयच दिवपाक सोदनात. देखून आयज संवसार गरीब जाला. आयज दोन तरेचे वागणूक आमकां दिश्टी पडटात. पयले सुवातेर आमी पळयता फिलिपान जेजूक म्हणलें की तांकां धाड, आमचे लागीं कांय ना. पूण आंद्रेन कितें म्हणलें? आंद्रेन थोडी 2 मासळ्यो आनी 5 उंडे घेवन येयलो आनी म्हळें हें पळय थोडें कितें आसा. 2 एटिट्यूड्स. वन एटिट्यूड इज वी डोंट हॅव एनीथींग एंड अनदर एटिट्यूड इज आय हॅव समथींग. आज पयले सुवातेर फिलीप म्हणटा आमचे लागीं कांय ना आनी आंद्रे म्हणटा आमचे लागीं थोडें कितें आसा आनी तें जेजूच्या हातान ताणें दिलें. आनी जेजूच्या हातान दितकीच व्हडली मिलाग्र थंयसर जाली. तर आयज आमी कितें म्हणटा? म्हजे लागीं कांयच ना ओ म्हजे लागीं कितें आसा तें हांव जेजूच्या हातान दितलो. हो प्रश्न आयज आमी आमकांच विचारुया. आयज देव जो कोण वांडटा ताचेर बेसांव घालता. द गॉड ब्लेसीज दोज हू शेअर देर टॅलंट्स वीथ लवींग कमिटमेंट. आनी तें आमी कोणाच्या जिवितांत पळयता. सेंट तेरेजा ऑफ कोलकत्ता, मदर तेरेजा, हिच्या जिवितांत आमी पळयलें ती 5 रुपया घेवन भायर सरली आनी ह्या 5 रुपयांचेर देवान आशिर्वाद घातलो आनी ह्या 5 रुपयांचेर आशिर्वाद घालून आफ्टर 49 इयर्स 49 वर्सां उपरांत तिणें 80 इस्कॉलां बांदलीं, 300 मोबायल डिस्पेन्सरीज बांदल्यो, 70 लेप्रोसी क्लिनिक्स बांदलीं, 30 घरां मोत्तात तांकां बांदलीं, 30 घरां सांडलेल्या भुरग्यांक बांदलीं आनी उणे 40,000 वॉलिंटियर्स आख्ख्या संवसाराक निर्माण जाले. आयज आमी कितें म्हणटा? म्हजे लागीं कांयच ना. आयज आमकां येदें व्हडलें विवरण मदर तेरेजा कडच्यान मेळटा. 5 रुपया घेवन तिणें येदें व्हडलें काम केलें. देवाचें बेसांव आसल्यार पयशांची गरज ना, फकत देवाचेर विस्वास दवरपाची गरज आसा. आय डोंट हॅव इनफ मनी ऑर टॅलंट टू मेक एनी डिफरन्स. आयज जायते जाण अशें म्हणटात म्हजे लागीं कांयच ना, पयशे ना, कांय ना, म्हज्यान कांयच करूंक जायना. आयज ह्या मदर तेरेजाचेर नदर मार आनी तुजे लागीं जाता. जायत्या लोकांनी करून दाखयला. चवथे सुवातेर हो भुरगो ताचे लागीं 2 मासळ्यो आनी 5 उंडे आसलेले आनी आमकां पवित्र पुस्तक सांगता की जो कोण देवाचेर विस्वास दवरता ताच्या जिवितांत एक तरी बरो गूण आसतलोच. खंयचोच मनीस कितलोय वायट तो जावं ताच्या जिवितांत एक बरो गूण आसताच.
पवित्र आत्म्यान सगळ्यांक हो बरो गूण दिला अशें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. तूं केन्नाच देवाचेर विस्वास दवरिना आनी तूं देवाच्या हातान तुजें देणी घालिना. हे इज वॉट आय हॅव लॉर्ड यूज इट. आज आमी म्हणुया हें देवा म्हज्या हातान कितें आसा तें घे आनी ताचो उपयोग कर. म्हाका आदार दी, ताचो उपयोग कर. अँड ही वील ब्लेस इट अँड एम्प्लिफाय इट बियॉन्ड आवर एक्सपेक्टेशन. आनी देव ताचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तुवें चिंतूंक ना तितलें तुज्या जिवितान जातलें. एज यू बिगीन टू गिव your will, discover that the Lord moves in every way in your life what is not adequate and the abundantly supplies what is needed. जेन्ना तूं तुज्या जिवितान मुखार मुखार वेतलो तेन्ना तूं पळयतलो देव तुजेर आशिर्वाद घालता आनी कशे भशेन तुवें चिंतलेलें तुजे लागीं जायना तें जावपाक लागता. तर विस्वास दवरप पयलें गरजेचें. देवाचेर विस्वास दवर. एंड वेन यू गिव वॉट यू हॅव टू द लॉर्ड and we ask him to bless it, it is then the miracle happens. आनी जेन्ना तूं देवाच्या हातान दितलो आनी देवा लागीं मागतलो आनी देव ताचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तेन्ना तुज्या जिवितांत मिलाग्र जातली. वी कॅन ऑल्सो परफॉर्म दीस मिरेकल. आमच्यानूय ही मिलाग्र करपाक जाता. आज 4 वस्तूंची गरज आहा. पयलें, टेक हंबली अँड जनरसली वॉट गॉड गिव्स अस. देव तुका कितें दिता तें खालतेपणान घे. ब्लेस बाय ऑफरिंग इट टू अदर्स इन लव ऑफ गॉड एंड युअर फेलो मॅन. दुसऱ्यांक तें दी मोगान. देवान तुका दिला बेसांव, तें बेसांव दुसऱ्यांक वांट. ब्रेक इट फ्रॉम नीडफूल नीडलेस इंट्रस्ट. आमकां कितें नाका तें पासून जायें दिसता तितूंतलो भायर सर. जायें तेंच सोद आनी नाका तें सगळें ताची आस सांडून तुजे लागीं आसा तें वांट दुसऱ्याक. तुजे लागीं चड आसा तें वांट दुसऱ्यांक. अँड गीव ग्रेटिट्युअसली. गॉड हॅज ब्लेस्ड यू अँड बी अ ब्लेसिंग टू अदर्स. सो देवान तुका दिला तेच भशेन उदार मनान तुंय दुसऱ्यांक दी. तर पयले सुवातेर टेक अँड देन ब्लेस अँड देन ब्रेक अँड देन गीव. तर ह्यो 4 वस्तू आयज आमी करून आमच्याय जिवितान हीच मिलाग्र प्रितीच्या भाव भयणीनो आयज घडटली. तर आयज आमचें जेवण जेजू जालो तर मोग आनी खुशालकाय वांटून जेजूचे गोवाय आमी जावया. तर हेच भशेन आमी देवाचे गोवाय जातले जरी तर आमी देवाचेर विस्वास दवरून देवाच्या हातान आमी दीत जाल्यार आनी आमी तर आमचेच आपलेपणांतलें भायर सरत जाल्यार ह्यो मिलाग्र्यो आमच्याय जिवितान घडटल्यो. तर ह्याच देण्या घेण्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदानान देवा लागीं आदार आनी कृपा आमी मागुया. आमेन. जेजूचे मोगाळ गोवाय जावपाक आमकां सगळ्यांक मागण्यांची गरज. तर आतां आमी सगळीं उबी रावन आमची थोडीशी मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुण्यारपणान पोरचेक मोगाचे गोवाय जावन खुशालकाय वांटूंक देवाचो आदार मागुया. कोविड-19 ह्या दुयेंसा वेळार ल्हान दुर्बळ पिडेस्त कश्टावतल्या सवे आमचो ओदीक मोग आनी खुशालकाय दिवन ह्या कश्टांतली भायर सरूंक आदार जावंक आमकां बोल मागुया. मोग वांटून खुशालकाय दुपेट जाता. तर आमकां देवाताय मेळ्ळलो मोग
कुशलकाय आनी बरेपण दुसऱ्यांक वांटुया आनी आमचे सरभोंवती एकवटाची समुदाय बांदूंक वावरूंक जेजूचे गवाय जावूंक बापाचो आदार मागुया. Dunia deva, आयकाम सोताळो, भक्ती कोणान मारताउलो. तोळ्याबान आनी बामाडो वाड्यांतल्या कुटुंबां पासत मागुया. Dunia deva, आयकाम सोताळो, भक्ती कोणान मारताउलो. थोडोसो वेळ उगीच रावन आमची मागणी आमी देवा मुखार उबारुया. किरीतपणी मागुया आज आमकां सगळ्यांक उदारपणाचें देणें फावो जावंक, आमी सगळ्यां सवें उदार जावंक, आमचीं दानां देवान आमकां दिल्यांत तीं उदार मनान आमी दुसऱ्यांक वांटूंक आनी अशें करून आमी देवाची खुशी आमच्या जिवितांत पाळूंक आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेटोनेच्या वेळार गितां घेवया C38 पेज नंबर 44 C38. म्हज्या भाव भयणीदो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नके पवित्र सभेच्या आदारार सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जोण एकल्यान तुज्या मानांक केल्ली भेटोवणी समेस्तांचे सोडवणेक उपकारोशी कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापाक, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नित्य अंकवार मारेक
आमी नमन करतना एका तळ्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या वारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सोल दरबार तुजी तोर मोहिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा कोरस न्हू पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut purgotuja. Sophia Jesu ami ondogata. Ani ekasite pieta. Ite bauti tu voi bovaristo. Ami tuje moron korkota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन आमी मागता. सर्वेस्पराक आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापाक, फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापाक
आनी सगळी आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बागियोन जुझेक, बागियोन धर्मदूत, बागियोन सांत फ्रांसीस आसिसीचो, बागियोन सांत आंतोन, बागियोन सांत पियो, बागियोन सांता क्लारा, बागियोन जेवास, बागियोन फ्रांसीस शावेर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सोर पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त आयज आमकां भिये नासतना दुसऱ्यांक आमचे लागीं आसा तें दिवंक आपयता. आमी जायते पावटी म्हणटात आमचे लागीं कांयच ना, पूण आमचे लागीं एक बरें उतर दुसऱ्यांक दिवपाक जाता. आमचे लागीं वेळ दुसऱ्यांक दिवपाक जाता. आमचे लागीं थोडें कितें आसा तें गरजेवंतांक दिवपाक जाता. सगळ्यांच्यान ही चॅरिटी करपाक जाता. आनी हेंच आमकां देव दाखयता. तो कुरीस घेवन आपलो कालवा दोंगरार वेता आसतना वेरोनिकान ताचें मुखामळ पुसलें आनी जेजू लागीं पयशे आसोंक नात, पूण जेजून कितें केलें, आपलोच रूपकार ताच्या कुडक्याचेर शापून दिलो. तर हें दाखयता तुजे लागीं आसा तें दुसऱ्यांक दी. तर आयज आमच्या सरेंडराची आज्ञा मनान धरून आमी हें प्रार्थना करता आसतना ह्या देण्या पासत आमी खतखत्यान मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरेंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी ओंत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदव्या महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक प्रिती मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या क्रिस्ता जीव देवाच्या पुता बापाचे कशे प्रमाणे पुतात्म्याचे सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें तें तुजें भोव पवित्र कुडीया रोगता वरवीं सगळ्या म्हज्या कोट्यापणांतलो आनी सर वायटांतलो म्हाका निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाळूंक म्हाका आदार दी आनी तुज्या सुरक्षेला वेगळो आसूं दीस देव. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुजे म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ताची कूड म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळ. आत्मीक कोमुन्यांव, म्हजो जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता.
सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव आमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोद सोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Deus,
Sorvesporak vakartam, očarlaka deva sobre podvortam. Tu che sai veniame a passot vinoti cor. Christan Barcelation gafamos aucia. Ratuia, somia Jesu, भाग्योत मारयेचो अंकवार कुसो दयाळपणी तुवें तुजें बिराड जावच्याक वेचून काडलोय. हेच मायेच्या गोपांत देंवचाराचे सगळ्या ताळण्यांनी विरोध आमकां सदां राखून आनी आसरो मेळू. हो उपकार आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बापा सवे पवित्र आत्म्याचे एकमडांत जियेता राजोर चलयता सासनाच्या सासनाक. Amen. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसू. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालो. Amen. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. शेवटचा गीताम घेऊया T17 पेज नंबर 211 T17.